म्हापशें धुळेराच्या कुमारवाडो वाठारांत एका बिल्डिंगेच्या सिवरेजीच्या उदकाचो भोंवतणच्या लोकांक त्रास जाता. हें घाणयारें उदक रस्त्या वेल्यान व्हांवता. ताका लागून रस्त्या वेल्यान यो वच करप्यांक ताचो बरोच त्रास जाता. घाणयाऱ्या उदकाच्या वासाक लागून घरांची दारां लेगीत उक्ती करपाक मेळना. ताच्या लोकांचे भलायकेचेरूय वायट परिणाम जावे हे विशीं म्हापशा पालिका आनी हेल्थ इन्स्पेक्टरा कडेनूय कागाळ केल्ली, पूण कोणेच कानामनार घेतलें ना. आतां 12 वर्सां जालीं तें उदीक येता थोडें थोडें आनी आतां म्हणटा आतां एकदम चड येवूं लागली. कसलें उदक? सेफ्टिकाचें. सप्तकाचें? तेंच्या बिल्डिंगाचें. बिल्डिंगाचें. खंयची बिल्डींग? हे बिल्डींग सगळी ते आमी नको हे पयले हेजे येताले, आतां कशें येता तें म्हाका खबर ना, पूण उदीक येता बिल्डिंगाचें, आमच्या इकडेन कोणाचें ना. केन्नाच्यान उदक येता हें? जाली 12 वर्सां, थोडे थोडे येताले, आतां खूब येता. खूब येता? हय. म्हणजे हेजेर कंप्लेनी बीन कितें घातल्यो? कंप्लेनां खूब केली, एक आनी दोन न्हू, कितली कंप्लेनां केली आमी मुन्सिपाल्टीन. येता वयता, येता वयता, येयना म्हणिना, येता ते, येता, खबर घेता, कितले उदीक येता येयना पळयता, फोटो काडटा, वता, सगळें कोत्ता. आमकां ही गाडी व्हरपाक मेवना, सगळी घाण आनी मागीर ती घरान पावता घाण सगळी आनी वास सगळो येता आमकां. आनी येता वयताना गाडी स्लीप जाता हिंगा आनी सगळे पे ज्वारी किडे बा जाले हिंगा सगळे. आनी ह्या वटेन येवपाकूय जायना आनी वचपाकूय जायना, सारकें निचोड जालें. येवपाक वचपाक आमकां वाट न्हू. हीच वाट सगल्यांची, लोकां वाड्यान रावची. हाला पासून पावता म्हणल्यार आमकां ह्या वटेन येयना, आमी लॉंग सायडीन दुसरे सायडीन वयता. मागीर ते कोणूच हें करना न्हू, कोत्तात टांकी तेंची खाली कोत्तात आनी मागीर दोन परतून येता दोन रोखडे. म्हयने मातशें नितळ आसता, परतें आहा तशें स्टार्ट जाता हें. आमच्यान जायना हें सुकपाक. आतां वास सगल्याक पावला, आमकां हाला पासून वास पावला. आतां आमचें मंदीर आहा ती तितून भितर वयता उदीक. कपेल आसा. कपेला आमच्या कडेन. कपेल आहा न्हू तें. कपेला कडेन पावलां. कडेन पासून पावलां. कितले आमी भोगता हें, आतां कितली वर्सां जालीं. शी, कोण सारकें करिना, कितें करपाचें? किडे जाले उदकाक, आमकां भायर भितर सरोंक वाट ना मरे, वाट न्हय आहा. आं पळय, बुलाव जालें थिंगच्यान पळय आनी हांगा काय ना वाट. हें घर पळय आख्खेंच ब्लॉक जाला पळय. आमकां भायर सरपाक वाट आहा. भायर भितर सरपाक आनी वाट आतां ना. गरमेचे दीस, दार उक्तें करून सरांक जायना, भितर आमी दारां बंद करून रावता. हेल्थाक केल्ली आहा, chief officer Mapusa municipality, deputy collector आनी हेल्थ मिनिस्टर. अजून काही ऍक्शन ना तेंचेर. करपाचें आहा अजून आनी कंप्लेन. ओके. तुमकां कितलो त्रास जाता हेजेर आतां? हे सगळे तकली बी फोडटा पळय वासान, आमकां नाका जाता. म्हणजे आमचे दार बंद करून रावतात सध्या आमी. ही सिवरेज सारकी तुमच्या दारांतल्यान पास दारांतल्यान जाता? वयता, पास जाता आनी तेच सगळे लागून भितर येता घरांनी.